चडावत सुवार्थेंतले फारिजेव जेजूक विरोधीच म्हणून दिसून येतात, पूण सुवार्थेच्या राजावांत तांची देणगी वर्ती. आजकाल आमच्या काजारांनी होकले नवऱ्यान उमो दिवचो एक वांटो. आज मात्र जेजू लागीं लग्नां बांद मोडचे विशीं सवाल केल्ल्या फारिजेवांक हो उमो फावो. तांचीं सवालां जेजूक जाप दिशें करतात. अशें जेजू फारिजेवा मदल्या वादविवादांत आमकां सुवार्थेचें फेस्त मेळटा आनी आज काजाराचें सण्णमासाचें गर्द जेवण. म्हाका सांगूंक जाय इतलेंच, फारिजेवांच्या सवालांत आनी जेजूचे जापींत लग्ना बांदा विशीं जेजूची शिकोवन आनी चिंतप सुवार्थेंत स्पश्ट जालें. फारिजेवांच्या सवालांतलो वा सुवार्थेंतच व्यक्त जाल्लो लग्नांतलो वेगळासार म्हणलो गंगो भोव पुर्विलो म्हणून दिसून येता. मोयजेच्या नियमशास्त्रांत सोडचीट दिवन आनी वेगळासार जोडूंक लग्ना बांदान एकवटलेल्यांक अवकाश आसा म्हणलें राजांव जेजू समोर दवरलेल्या फारिजेवांक जेजू रसनेच्या राजांवाक व्हरता. असल्या संगतीनी तुमी तुमचे सुकुशेचे म्हणल्या खातीर ताणें तुमकां हो कायदो दिल्लो म्हणून रचनेचे सुरवेर देवाची मांडावळ कितें आसली तें जेजू स्पश्ट करता. जें देवान जोडिलां तें मनीस मोडिना जावं ह्या जेजूच्या उतरांनी हर एक क्रिस्तांव लग्न संस्कारांत उच्चारचो ह्या संस्काराचो सार आनी तिर्ल जेजून दामून सांगलें. अशें कांय कारणाक लागून ससार जाल्लो हो लग्न संस्कार आपले जापी मुखांत जेजून ताच्या सुरवेल्या शेवटाक परत उबारलो. लग्न संस्काराचें एकपण आनी विंगड करूंक जायना तसलो जिणोस ताणें पुनरुच्चार केलो. ह्या संस्कारांत देवाची मांडावळ, ताची हाजरी, ताचें वावरप वा ताणेंच जोडी करप विवरितना मनशान खंयचेय रितीन ह्या संस्काराच्या मोडपाक कारण जायना म्हणून जेजून जागयलें. लांब जियो लग्न संस्कार आनी जेजूक जोगतें सवाल केल्ल्या खातीर 3 चियर्स टू फारिजेव, हिप हिप. शुभ.